मिसाची सुरवातेक आमी गायन करूया A1 पेज नंबर 1. आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान. आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमची भक्ती आनी आमची क्रिस्ती जिवीत बरोबर वचूंक जाय. जायते फावटी अशें घडना. दुबावना आमी मागणी करता, मिसाक वेता, पूण आमचें क्रिस्ती जिवीत वेगळेंच. तर आयज किरीत भाशेन जेजू आमकां उलो मारता. तर ताचें उतर पाळटात ती अदीक सुभागी. तर सदांच हें देवाचें उतर आमी वाचूंक, नियाळूंक आनी पाळूंक आमकां कृपा बोळ ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आमी पातकी म्हूण वळखून घेवया. सगल्या आमच्या पातकाची दूख धरून बापाची काकलुती कुलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोद पळयता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत भागीवोन सदांच सांगवार मरे सगल्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावंक. आमेन. Somia kaklud kor, somia kaklud kor, kaklud kor. Krista kaklud kor, Krista kaklud kor, kaklud kor. Somia kaklud kor, somia kaklud kor, kaklud kor. आयज ही पवित्र मिसाची भेट आमी बेडयता पियेदाद मोरायस ह्या आमच्या भयणीच्या आत्म्या बसत. फाटल्या कांय दिसां आदीं ही आमची भयण सोंपून गेल्या. तर कसलेंय पातकाचें कोत आसा जाल्यार देवान सगलीं तिचीं पातकां बोगसून सर्गींचो वैभव तिका फाव करूंक ह्या मिसान आमी खतखत्यान मागुया. आनी वेळार तुवें जें कितें मागूंक सोदताय हे वेळार तुजी गरज बापाक उक्ती कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्यो आज्ञा पाळूंक सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फाव कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. मुन्नेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराच्या हातान राजाचें काळीज व्हांवत्या उदक्या सारकें. आपणाक जाय ते वाटेन तो तें वळटा.
मनशांक आपणाची चाल नीट दिसत तरी काळजाचो ताव घेता तो सर्वेस्पोर. शेगुणी आनी नितीचें जिवीत योजना परस सर्वेस्पराक ओदीक मानता. मिंजाजीचे दोळे, गोरविश्ट काळीज, खोट्याची दिवटी हे सगळे पातोग. मेहनत घेवन वावर करपाच्यो येवजण्यो सगल्यो फळां बरीत. उतावळेन वावुरतल्यांच्यो सगलो वावर निर्फोड. फोटकेरे जिबेन ग्रेसकाय पुजावचे म्हणल्यार मोन्ना फाटल्यान धांवतल्याची उपतें पोलकेपण. खोट्या मनशाचो आत्मो वायट आशेता, तो पेल्याक दोया दोळ्यांनी पळयना. मोसकऱ्यो करपाचेर खास पळटा तेन्ना साद्या मनशांक जाणवाय मेळटा. जाणार मनीस शिकोण घेता तेन्ना ताची जाणवाय वाडटा. जो प्रमाणीक तो खोट्याचें गोर चोत्रायेन पळयता आनी खोट्यांक तो निसणटणांक पावयता. जो दुबळ्यांच्या उल्याक कान बेरे करता तो आपुणूय उलो करतलो आनी ताचें कोण आयकोचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. अनेकदां म्हणुया, तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. नितोड निर्मोळ जिविताची सर्वेस्पराची सुमूट पाडटले कोरेंच सुकेस्त. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखोय आनी तुजे ओचोऱ्यां मनांत घडोवंक नियाडटलो. जबाब, तुमच्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. विश्वासपणीचें वाट हांवें विंचून काडल्या. तुजेच निवाड्याक आशेता म्हजें काळीज. तुजी सुमूट सांबाळटल्यांक म्हाका शिकय आनी सगल्या काळजान म्हाका ती पाडटलो. जबाब, तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर, ताचेर आसा म्हजो संतोश. तुजी सुमूट विश्वासपणान सांबाळटलो सदांकाल नितीकाळी. जबाब, तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi sovespora, zoi sovespora, zoi sovespora, zoi sovespora, zoi sovespora, zoi sovespora. देवाचें उतर आयकता आनी पाळटात ती सगळीं सुभागी. Zoi sovespora, zoi sovespora, zoi sovespora, zoi sovespora, zoi sovespora, zoi sovespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. लोका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव भयणां पावोन सोडली. लोकांची खेट आसली देखून ताची चडशी तांकां लागीं येवंक जायनासली. कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयणां भायर रावल्यांत आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण जेजून जाप दिवन म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे.
वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावानो, कांय पावटी आमी आयकता बायल घोवाक म्हणटा, तूं लग्न जाल्लो तेन्ना, बरोबर आमी लग्न जाल्लीं पळय तेन्ना कांय बरे भाशेन तूं आय लव यू म्हाका म्हणटालोय. कांय पावटी ल्हान ल्हान गिफ्ट्स पुऱ्यान हाडून दितालो, फूल पुऱ्यान हाडून दितालो, पूण आतां तूं तशें करिनाय. वाय? आनी जायते पावटी गोरकार म्हणटा, पळय तुज्या मोगा पासत आनी भुरग्यांच्या मोगा पासत हांव कितलो वावर करतां. कांय पावटी ओवर टायम पुऱ्यान हांव वावर करतां, सगळें करतां कित्या पासत? तुज्या मोगा पासत आनी भुरग्यांच्या मोगा पासत. दुसरे वाटेन आमी पळयता, थोडे गोरकार आसात, घोडेक परतून आय लव यू म्हणटात, पूण कोरण्यांनी मात कांय दाखोड करिनात. बेश्टी तोंडांनी उतरांनीच हो मोग. असलेंच कितें मोगाचें बडमानो आयच्या ह्या म्हणणेच्या पुस्तकांतलो आटाप आमकां सांगता. आदल्या कोरांत हो लोक आसलो देवाची पोरजावंटांनीच करतालो. हो देव भोक्ती मागणें हेर बलिदान ती भेटयतालीं खरी, पूण तांच्यो कोरण्यो देवाक मानता तसल्यो नासल्यो. आनी आयचे शुभ वर्तमानांत आमी पळयता, जेजू जेन्ना लोकांक शिकोवन दितालो, ताची आवय आनी कांय काजन्स भाव भयणां थंयसर पावोन सरतात. आनी कोण तरी जेजूक मॅसेज दिता आनी सांगता, पळय तुजी आवय आनी तुजी भाव भयणां आयल्यात, तुका मेळूंक सोदतात. आनी जेजू जाप दिवन म्हणटा, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणां. मोगाच्या भयणीनो, सायबीण मायन देवाक होय म्हणलें, आनी न्हयच फकत उतरांनी तिणें होय म्हणलें, पूण आपल्या आख्ख्या जिवितांत तिणें कोरण्यांनी हें होय दाखोड केलें. आयज जेजू म्हाका आनी तुका हेंच सांगता, जरी तर आमी देवाचें उतर आयकता आनी पाळटा, तेंच ना की आमी जेजूची आवय आनी भाव भयणां जावंक पावता. तेच पासत सुरवातेक हांव म्हणटालो, आमची देव भोक्ती वो आमचें देवासांव आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत बरोबर वचूंक जाय. फुडें आयज आमी मिसान वांटो घेता, जावं ते घरा लागीं जावन वो खंयसरूय जावन, वो आमी मागणें करता, एकदम बरें, हें आमी करूंक जाय. पूण तेच बरोबर आमचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत देवाक मानता ते भाशेन जावंक जाय. मारयेचें जिवीत देवाक मानता तसलें जालें, आनी त्याच पासत देवान तिका वयर वयर उखलून व्हेली. तर आयज जेजू ही शिकोवण आमकां दिता, आमची भोक्ती आनी आमचें जिवीत बरोबर. पूण जायते पावटी तशें घडना. जायते पावटी आमी मागणें करता, ओ मिसान वांटो घेता खरी, पूण आमचें जिवीत वेगळेंच. तशें जायना जावंक. पूण सदांच आमची भोक्ती आनी आमचें जिवीत बरोबर वचूंक आनी घडटा ती सेवा मोग आमी एकामेका थंय दाखोवंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बोळ मागुया. Between Vidar Gayan Korea, C15, page number 34. Deva utor ami getla, taka ami zabab dila, zabab saudi chivitaso, mogan kele betonetso. Bapa तुझे उतर मानता मोगन तुका जीवी वोपता. बापा तुझे उतर मानता
विवोप्ता म्हज्या भयणीन आनी भावांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजी पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हणून आमी भावार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोर आतां उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पविदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका चडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पोरींच्या म्हूण जदोस आनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत पातकाचें बोगसुने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. Jezu melo, Jezu dziwon zala, Jezu nowian येतलो. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकोनीक पियेदाद मोरायस हिची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्राना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावंक. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरचलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागयोन सुसे, बागयोन धर्मृता, बागयोन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचेय सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. आमची भोक्ती आनी आमचें जिवीत बरोबर वचूंक जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां धीर बोळ मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक,
तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशेन अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच असनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोकले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. गायन करुया D6 पेज नंबर 49. भाव भयणी आमी सगळीं सोबेस पोराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बाप बापूय आमचो. कुरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी करता तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें. जेजू अमृत आमच्या जिविताचो तोच आमचो कुंवर तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना ह्या वेळार हे मागणें करुया जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमच्या असोकतायेक लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना हेच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सरमणीचो फोळ आमचे जिणेची चालीन आमी बोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. भोक्ती आनी तुमचें जिवीत बरोबर चलोवंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन करुया F7 पेज नंबर 88.
Gesù camcemo de dorun, e come capritin adiun, soliami potun gara, tacciamo gramun ciancicu, Gesù camcemo de dorun, e come capritin adiun, soliami potun gara, tacciamo gramun ciancicu, Gesù solo mogarosto amidoria, bellezza cri Gesù cheli, bellezza cri amicoria, bellezza cri Gesù cheli, bellezza cri amicoria.